हे पळया तुम्ही, हे माझ्या मामाचे घर. पहिले हांगा आजो आनी आजी असली तेन्ना आमी खूब म्हटल्यार खूब खेळटाले आनी हो डोंगर पयली इतल्या म्हटल्यार आसलो तुळशीच्या फाटल्यान. म्हटल्यार टायम जाला कितलो सांग पळया, 4:15. सामान बिमान घेतला सगळे. पळय हांगा 2 कोंबे पोसले आनी 2 आमचे कुत्रे बसले पळय. आणि तर तुम्ही पोवू शकता नितीन सकाळ फुडें उठून स्पेशल फोव केला आणि हांगासर म्हणजे काम चालू हा. ते खाता आणि मेळटा तुमकां. फायनली हांव जालो रेडी आनी सगळी रेडी जाली आनी आतां आमी वयता कारवार. तुम्ही एन्जॉय करा व्लॉग. चड कितें उलोवंक मेळचें ना, बेगीन बेगीन जाता तितलें हांव दाखयता आनी खंय उलोवंक मेळटा तेवूय हांव कवर करता. तर पळोवं शकता तुम्ही कपडे बी घालून रेडी जाला आनी सगळीं जाल्यार रेडी. आतां वयतात आमी. बाय. मम्मी डॅडी येतली, सगळीं जाणां येतली. चला मजा करूया. चला बाय बाय बाय. देवगड म्हणतात. आपल्याच गावात काय दिसता. कारवार बाजार. कारवार बाजारात फायनली आम्ही पावली. हे पळय आणि आम्ही आता वयतात देवळाकडे आरती आणि पूजा करपाक. सामान बिमान घेतला सगळे. चल या पूजा दाखयता तुमकां आता. आरती एन्जॉय. हे पळया तुम्ही, हे माझ्या मामाचे घर. पहिले हांगा आजो आनी आजी असली तेन्ना आमी खूब म्हटल्यार खूब खेळटाले आनी हो डोंगर पयली इतल्या म्हटल्यार आसलो तुळशीच्या फाटल्यान. म्हटल्यार तेज्या पयलीत आनी हे फाटल्यान फुडले जंगल आसले, पूण ते मागीर खणून अर्दे केले आनी आतां ओपन जाला तो जागो सगळो. पूण पयलीं इतलें जाल्लें तेन्ना खूब मजा येताली, कित्याक इल्लेशें घर आनी इल्लेशें जागो कसो आसलो. आनी हांगा पयलीं आमी क्रिकेट बी खेळटाली. आनी हो वयलो माळो भितर. हे मांगर म्हटल्यार हांगा वर्कशॉप काम बीम करतात. आनी हांगा पयलीं सोंप्यार बी बसताले तेन्ना एक डिफरंटूच मजा आसली. आतां चड कोण ना, हांगा फक्त एकूच मामा रावता. बाकी काय ना, मजा येता हांगासर. पळय हांगा 2 कोंबे पोसले आनी 2 आमचे कुत्रे बसले पळय. आनी हे 2 कोंबे पोसल्यात. पयलीं सुद्दां खूब पोसलेले हांगा कोंबे बिंबे. गाय सुद्दां आसली, ती सुद्दां आतां खंय गेले कोण जाणा. डोंगर पळोवं शकता तुमी फाटल्यान. हे नासले पयलीं, हो इतलोच पार्ट आसलो हांगासर म्हटल्यार. आनी हे फुल रान आसले, वयर वयताले काजू बिजू काडूंक आनी हे सकयल दुसरे कडेन पावता दुसऱ्या जाग्यार. तर आतां फायनल जालो टायम आमचो वयपाचो आनी टायम जाला कितलो सांग पळया, 4:15. 4:15 जाल्या. तर
काय ना आयज मातशें बेगीन बेगीन धांवपळ चल्ले हांगा सुद्दां तेच धांवपळ. तर आता वयता भायर सरतली आमी एक 4:30 म्हटल्यार. बेगीन बेगीन आनी एक पुजा आसली आनी गणपती पावयता ते आसले पूण ते पळोवंक मेळचें ना. परत फाल्यां काम आसा, मंडेच्यान स्टार्ट आतां काम. सो चड टायम मेळोंक ना आमकां. बेगीन बेगीन आसा तितले तुमकां दाखयले. फुडें तुमी ब्लॉग कंटिन्यू करा. आतां कारवार पळोवया कितले गणपती पळोवंक मेळटा तितले दाखयता तुमकां आनी एन्जॉय करा. चला मेळटा तुमकां फुडें. चड उलोवंक मेळना म्हाका कित्याक धांव जाता तेका लागून. इतलेंच सांगूंक जाय आसलें तुमकां की ब्लॉगांनी पळय म्हाज्या मामाचें घर फाटलें वयलें. पयलींसून खूब येतात हांगा, म्हणजे वर्सान वर्स येतातूच एवरी इयर. मजा येता गणपती पळोवपाक. तर चला मेळटा तुमकां फुडें. बाय. तुझ्या हाताकडे पळय सायडी. आधीच आमच्या खातीर फुलां काडटा घरा व्हरून लावपाक. थँक्यू.